इयर 2020 आमी एक कंप्लेन केल्ली हेल्थाक की हांगा दिपनगरान जे ह्युमन वेस्ट डिस्पोजल आसा पळय न्ही ते ओपन स्पेसाचेर सोडलेले आसा जाका लागून व्हायरल इन्फेक्शन जावंक शकता आनी खूब मोठे मोठे रोग जावंक शकता. मागीर हेल्थान इन्स्पेक्शन घेतले आनी 77 घरां पैकी 52 घरांक डिसकनेक्शन नोटीस काडली आनी डिसकनेक्शन नोटीस आसा ती तेंकाय सर्व केल्ली जे वायलेटर आसा तेंकां आनी पी डी डिपार्टमेंटाक सर्व केल्ली. पण पी डी डिपार्टमेंटान तेंचेर एक्शन घेतले ना. पण तेंकां कंप्लेन करपाक लायले पळय न्ही ते थोड्यांनी कंप्लेन केले आनी थोड्यांनी कंप्लेन केले ना. पण आतां तो जो प्रकार बंद जाल्लो तेन्ना कंप्लेन केल्ली तेन्ना आतां तेज्याकूय मोठ्या प्रमाणान आनी 2-3 जाग्यार मोठ्या प्रमाणान हो प्रकार परत सुरू जाल्लो आसा. हेजी मेन कारणां म्हणजे कितें जाल्या, थोड्यांनी 50 स्क्वेअर मिटर 70 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतल्या आनी 70 स्क्वेअर मिटराचेर 70 स्क्वेअर मिटरूच घर बांदलेलें आसा जाका लागून तेणें सेप्टीक टँक आनी सोकपीट मारलेली ना. तेका लागून तेंच्यांनी कितें केलां, आपलें ह्युमन वेस्ट डिस्पोजल जें आसा पळय न्ही तें ओपन गटरान सोडलेलें आसा आनी हें चडशीं घरां आसा पळय न्ही तेंच्यांनी हेंच वायोलेशन केल्लें आसा. तेका लागून हेल्थान जाता तितले बेगीन ह्या प्रकाराचेर मातशें लक्ष घालचें आनी हो प्रकार एकदांचो बंद करून उडोवचो आनी जे वायलेटर्स आसा पळय न्ही तेंचे कडेन डिसकनेक्शन करून उडोवपाचें. फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.